ऍक्च्युली अशी एक म्हटल्या वतात की एक एक मूर्तिकाराकडे एक कला अशी असतात जी फातरामध्ये देवाक सोदप. हा. की तुमच्याकडे कला तुम्ही विद्य मूर्ती एक कशी कला येयली ऍक्च्युली 10वी फेल झाल्या भुरग्याकडे ही कला कशी येयली म्हणजे कशी त्याकडून झाली मागीर डिजिटल फिल्डाकडे वळटा. सो ताका लागून जे आमचे ट्रेडिशनल असतले जसे की मूर्ती करप किंवा चित्रां काडप हे जी अशें कितें जी फिल्ड आहा पळय हे खंय तरी कमी जाता इंटरेस्ट कमी जाता. आजकाल आमी पळयलें जाल्यार मुर्त्यो सुद्दां आमी नॉर्मली डायरेक्ट वचून परचेज करता. पयलीं तरी घरान लोक करताले मुर्ते अशें हेंकां जपून दवरपा खातीर एक आमकां एक अशें तरी कितें तरी एक उदाहरण दिवं किंवा अशें कितें तरी सांगा हेंकां आमी जपून दवरपाक शकतले. मग तुमी जर ऍक्च्युली फ्री शिकयतात आनी ऍक्च्युली मुर्ते सुद्दां तुमी विकिनात म्हणजे जे तुमी आर्ट सुद्दां विकिनात मूळ कारण कितें आहा कित्या खातीर ऍक्च्युली? सर नमस्कार. पुन्हा एकदा तुमच्या युनिक अचिव्हर्स शोन स्वागत करता. तुम्ही कलाकारांचे कलाकार आहात. तुम्ही इतल्या मुर्त्या केल्या वेगळ्या वेगळ्या क्षेत्रांनी तुम्ही रमलेले आसात. विविध क्षेत्रांनी तुम्ही तुमचे योगदान आसात, बहुमूल्य योगदान आसा. सो हो तुमचो प्रवास कसो हो आमकां जाणून घेवपाक जाय म्हणजे मुर्त्यांच्या क्षेत्रांत तुमचो प्रवास कसो सुरवात जालो हो जाणून घेवपाक जाय. नमस्कार, हांव सूर्यकांत गांवकर भुईपाल सत्तरी हांगा रावतां. सांगप म्हटल्यार हे चित्रकार हे काय घडपा फाटल्यान एक व्हडली काणी आसा आनी ती काणी अशी म्हटल्यार हांव 10वी नापास जावयत आनी चित्रकार जावयत अशें म्हणपाक जाता. कारण 10वी नापास जालो आनी त्या टायमार अशें दिसलें की हांव कितें तरी म्हाज्या जिवनान वेगळें करपाक जाय आनी करतलो जाल्यार कितें करतलो. 10वी फेल जातकूच तुमकां दिसलें? हय. ताच्या पयलीं तुमी कशे आसले तर बेजीक? पयलीं हांव कशें आसलें स्कुलाक वचप पण म्हाका व्हडलो शिक्षणांत तितलो रस असो म्हणजे इंट्रस्ट ना. शिकपाक जाय आनी कितें तरी काम करपाक जाय आनी आपलें जिवन जगपाक जाय अशातलो एक भाग तो धरला हांवें. आनी हांवें फोकस असो करून बाबा शिकून आपूण कोण तरी व्हडलो जातलो हेच्यातलो नासलें. पूण फेल जाल्या उपरांत म्हाका जाणवलें की हांव कितें तरी करपाक जाय. आनी हांव 10वी नापास जाल्या उपरांत जेन्ना अशें चिंतलें आनी करतलो जाल्यार कितें करतलो म्हणून हांवें तें मागीर अशी एकट्या कोणाच्या तरी फ्रेंडाच्या घरा गेलो. थंय पळयलें आमच्या हांव 9वीक आसतना शाळेन जेन्ना प्रदर्शन लायल्लेलें फोंड्याच्यान एक आर्टिस्ट येयल्लो आनी म्हाका तें नांव आठवण जायना पण त्या टायमार जेन्ना तेंच्यांनी वेगळे वेगळे आर्ट्स आपले हाडून दाखयले आमकां हे सगळे जे हांवें पळयलें पळय ती म्हाका सगळे आठवण जाली आनी हांवें ते लाकडां वेस्ट जी मुळां आसता तांकां आकार दिवप हाडावणी घासप. पूण घासप म्हणजे कशें कोयत्यांनी सुद्दां धोडायलें हांवें पयली सुरवात खबरूच ना न्हू कशें काम करप. ते धोडोन धोडोन ते चित्रांचो आकार दिलो आनी घरांतलीं म्हणटालीं कित्याक ती लाकडां जमयता काय अशें बी जाल्लें. पण हांवें तो प्रवास म्हाजो सुरूच दवरलो. सो मागीर एक ऍक्च्युली अशी एक म्हटल्या वतात की एक एक मूर्तिकाराकडे एक कला अशी असतात जी फातरामध्ये देवाक सोदप. की तुमच्याकडे कला तुम्ही विद्य मूर्ती एक कशी कला येयली ऍक्च्युली 10वी फेल जाल्या भुरग्याकडे ही कला कशी येयली म्हणजे कशी त्याकडून झाली मागीर? कितें जालें हें तेन्ना हांवें म्हाजें सांगलें न्हू स्वप्न आसलें आनी तें स्वप्न हांवें जें पळयल्लें की गोंयान म्हाजी वेगळी वळख जावपाक जाय आनी ही वळख जर करतलो जाल्यार एक कितें तरी माध्यम जाय आनी हें माध्यम चित्रकलेंतल्यान जावपाक शकता आनी सहज उपलब्ध आसा लाकडां बी. हे लाकडांचे चित्रां केल्लीं हांवें आमच्या गणेश चतुर्थीच्या टायमाक गणपतीच्या सायडीन खंय तरी लावन दवरतालो आनी जेन्ना आमचे कडेन आमच्या परिसरांतले जे कोण आमचे म्हाजे फ्रेंड्स येताले किंवा आमचे गांवचे जे वयस्कर लोक येताले ते म्हाजी स्तुती करताले आनी ही स्तुती तेंची म्हाका फुडें घेवन गेली. कारण तेंच्यांनी त्या टायमार म्हाका अशें म्हटलें की बरें जाल्या म्हणजे नेक्स्ट इयर अजून कितें तरी बरें करचें अजून बरें करचें. म्हणजे हो म्हणजे 98 जेन्ना हांवें पयली कार्विंग स्टार्ट केल्लें हे 2004 पर्यंत म्हाजे हे लाकडाचो प्रवास स्टार्ट जालो. आनी तेज्या उपरांत 2004 ऑक्टोबरान हांवें पयली फातराचेर कार्विंग केलें. फर्स्ट कार्विंग कशी आसली तुमची? फर्स्ट एक्सपिरियन्स एक खूब वेगळोच आसता. खूपच वेगळो आसा. हो एक्सपिरियन्स म्हटल्यार इतलो वेगळो आसा जाणा. हांव कार्विंग करपाचें ठरयलें पळय हें म्हाज्या मनान चित्र घोळत आसतालें आनी कशें तरी करप काय म्हणून हांव देवळान वचून आमच्या त्या टायम आमच्या कशें गांवांनी परंपरा आसता गांवकारकीची आनी ही गांवकारकीची परंपरा आसली आमच्या कडेन 96 आसलेली मागीर तेज्या उपरांत 99 अशी जेन्ना आसली पळय हांव देवळान वचून बसप आनी नामस्मरण करता आसतना देवा कडेन मुर्ती कडेन पळयतालो ज्यो फातराच्यो मुर्त्यो कश्यो केल्या आसतल्यो काय इतले म्हाज्या मनानूच हांव विचारतालो प्रश्न आनी
तांकां फाटल्यानच्यान पळोवप, सायडीच्यान कश्यो दिसता अशे वेगळ्या वेगळ्या एंगलांतल्यान पळयतालो. आनी ह्यो पळोवन म्हाज्या मनान अशें येयलें की हांव एक दीस धडोवन पळोवपाचें फातर कसो बी जावं. आनी हो फातर धडोवपा खातीर 2-4 म्हाज्या कडेन जी चिजलां आसलेलीं आमच्या घरान आसलेले तांकां थोडेशे घासून बी म्हाज्या पद्दतीन घासले. आनी एक हातोडी घेतली आनी रानान गेलो. आणि पहिली मूर्ती आसा पळय ही हांवें रानान तयार केली, घरा कडेन करूंक ना. लाकडाच्यो करतालो ना, पूण ह्यो मुर्त्यो रानान तयार केल्यो आनी ही रानान मूर्ती केली तेन्ना जवळ चडशें काम हांवें तेतून केलें. घरान जेन्ना घेवन येयलो पळय तेन्ना सगळ्यांक ती मूर्ती आमच्या घरांतल्यांक आवडली. जंगलात म्हणजे कसली मूर्ती केली तुमी ती? ती अप्सरा म्हणून एक मूर्ती आसा ती केली हांवें. आनी ही मूर्ती आहा पळय ही एक फोटो पेपरार येयल्लो ते कटींग पळयलें आनी तेजो हे धरून आधार धरून ते हांवें केल्लेली. म्हाका तशी चित्रां बी व्हडली काडपाक बी पयलीं हांव म्हणजे चित्रकलेन केन्ना स्पर्धेन भाग घेवन म्हाका बक्षीस मेळ्ळें हेज्यातलो भागूच ना. म्हणजे म्हाजो बॅकग्रावंड जर कोण पळयत न्हू जाल्यार चित्रकार ना आनी आमच्या घरानूय कोण चित्रकलेचें काम करिना. तर सुरवात करता आसतना ही सगळी स्वता बसून हांवें केली ती अशा पद्दतीन. आनी हे जेन्ना चित्र केलें पळय ते घरांतल्यांक आवडलें. मागीर ते हांवें प्रदर्शनाक आमच्या घरान जे दवरलेले आसले न्हू, तर कोण आमचे सोयरे येयले तांकां आवर्जून दाखोवप हांवें काम केलें अशें. म्हणजे म्हाका तितलें हेच नासलें की ही म्हाका चित्रकला एक म्हाजी वळख निर्माण करतली, पण म्हाजें स्वप्न आसलें जावपाक जाय म्हणून. आनी 2005 एप्रील पर्यंत हांवें टोटल म्हाज्या कडेन लाकडाची आनी फातराची 4 कार्विंग आसले आनी लाकडाची टोटल 85 कार्विंगाचे म्हाजे फर्स्ट प्रदर्शनां सालेली ह्या गांवांत जायले. वाव! एक्सपिरियन्स कितें आसलो जेन्ना आपूण स्वताचें प्रदर्शन लायता, सगळे आपलेच आसता, तो एक्सपिरियन्स तसो कसो आहलो? तितून लोकांचो एक्सपिरियन्स किंवा पयलो एक्सपिरियन्स हो खूपच इम्पॉर्टंट आसता आपल्या खातीर. तर पयलो एक्सपिरियन्स म्हटल्यार कशें आसलें प्रदर्शनाचो. हांव केन्ना प्रदर्शन लोकांची पळप, पण आमी केन्ना लावच नासले आनी म्हाज्या मनान तो भंय प्रदर्शन म्हणजे कितें. आनी सालेली जे ओमकार ग्रुप ते ग्रुपचे मेंबर म्हाजो फ्रेंड नवसो परवार, रघुनाथ गांवकर आनी लक्ष्मण गांवस हे तिगांनी मेळोन कितें केल्लें ते आमच्या घरा विजीट केली आनी तेंच्यांनी म्हाका सांगलें, सूर्यकांत तुका आमी आमंत्रण दिता, तुमी आमच्या गांवांत प्रदर्शन लावपाचें. आनी हें फर्स्ट प्रदर्शन सालेली हांगा लागलें आनी कृष्णा राणेच्या हस्ते तेन्ना ओपनिंग जालें. आनी ह्या प्रदर्शनाक ज्यांच्यांनी म्हाजी चित्रां पळयलीं ते सगळे मागीर खूश जाले. आनी म्हणजे हांव त्या जाग्यार थंय ना जाल्यार ते म्हाका मेळपाक म्हणजे सूर्यकांत खंय आसा हात दिवपाक. आनी अशें दिसपाक लागलें की हांव खंय तरी आर्टिस्ट म्हणून लोकांक कळपाक लागलें. आनी त्या टायमाच्यान लोक म्हाका आर्टिस्ट म्हणून वळखुपाक लागले. तेज्यान पयलीं कोणाकूच खबर नासलें भायल्यांक चडश्यांक की हांव ह्या क्षेत्रांत काम करता म्हणून. सो मागीर हेंची सुरवात केन्ना जाली अशी गणपतींची केली तेंणी? खूब लेट. हय. मागीर तेज्या उपरांत मावशी गांवांत प्रदर्शन लागलें. मागीर म्हाका केरकर सरा वांगडा वळख जाली. मागीर विवेकानंद पर्यावरण जागृती फौजचे मेंबर मेळ्ळे. अशे खूब वेगळो प्रवास जावन गेलो. वेगळ्या वेगळ्या क्षेत्रांनी काम केलें. पण हे सगळे जे फातराचेर एल्युमिनियमचे हे आसा पळय, जेचे घरा कडेन हांव वयतालो तेज्या घरा कडेन म्हाका कितें तरी वेगळें दिसता तें हांव कॅच करता. म्हणजे एक अशेंच स्मिता चौगुले म्हणून एक म्हजे फ्रेंड आसा तेंच्या घरा गेल्लो एक नाटकाच्या दिसा. तेंच्या थंय नाटक आसलें आनी हांव त्या नाटकाच्या दिसा गेल्लो. तर गेल्या उपरांत तेंच्या भिंतीचेर एक अशें चित्र एल्युमिनियमचे एम्बोसिंगचे केल्लेलें आसलें. हांवें तेका विचारलें हे कशें केलें आनी खंयच्यान शिकल्या तूं? तर म्हाका तें सांगपाक लागलो आपूण बेळगांव वचून कोर्स केलो, खर्च तें सगळें सांगलें. हांवें म्हणलें म्हाका शिकपाक जाय जाल्यार तेणी बेळगांव वचून शिकचें पडटलें. पर प्लेट तेंचे चार्जीस आसता अशें. पण हे सगळें हांव शोधत म्हाजो चालू आसलो. म्हणजे म्हाका ते करिना पर्यंत न्हिज तशा पद्दतीचें. मागीर हांव महाराष्ट्रान एक दीस गेल्लो तेन्ना भेटशी हांगासर गेलो आनी ते भेटशीचेर तेंकां अशें सांगलें म्हाका अशें कार्विंग करपा खातीर. म्हणजे एम्बोसिंगचो थंय म्हाका तेंच्यांनी एक बारीकसो 1 फुटाचो मरे पीस दिलो आनी तेचेर हांवें फर्स्ट स्टार्ट केलें. फर्स्ट पीस कसलो केलो तुमी? म्हणजे फर्स्टूच हांवें केलो तो गणपती केलो. आनी गणपती हो विद्येचो देवता आनी जर गणपती ची कशें आसता आमी गणपतीचें चित्र करता पळय ते खंयच्या जरी आकारान केलें जाल्यार तो गणपती हो सहज वळखुपाक येता.
पण हे गणपतीचेर पयलीं काम केलें. मागीर तेच्या उपरांत हांवें जवळ 60 वेगळे वेगळे गणपती एक 3 म्हयन्याच्या कालावधींत केले. मागीर लयराई देवी अशे कृष्ण, लग्नाचे वधूवर, एक नृत्य करणारे, पारंपरिक नृत्य असता तशे ढोल वाजयता अशा पद्दतीचे एक अशे वेगळे वेगळे चित्रां केली. मागीर राशी गणेश केले. अशी खूब वेगळी वेगळी चित्रां हांवें भितरल्यान पत्र्यांच्यान काम करपाक लागलो. आनी ही सगळी जवळ जवळ म्हाजे कडेन 100च्या आसपास एल्युमिनियमान हांवें पीस केली. टोटल कितलो टायम लागलो आसतलो 100 टोटल जावपाक? पयलीं कशें आसतालें, म्हाजें दिसाक एक चित्र करप असो म्हणजे एक ध्यासूच धरलेलो की ह्या वर्सा भितर म्हाका अमकें काम जावकूच जाय म्हणून, आनी त्या पद्दतीन हांव काम करतालो. दिसाक एक? आयकपाक एक खंय म्हळ्यार केला कशें आसतलें तुमी एकएकदां म्हणटात, कित्याक डॅमेज जाता आसतलें न्हू एकएकदां करतना? डॅमेज जावंक जायना म्हणून काळजी घेवप. एक पयलीं डॅमेज जालो, कित्याक लागून डॅमेज जालो म्हणजे हांव खंय तरी जोरान प्रेस करता काय, प्रेस करता आसतना काय सपोर्ट नासलो, मागीर हांवें ते उशी घेवप. मागीर तेका सीट एक म्हाका खंय पडलेलो, एक हांगा एसीजेला कडेन थंय एक स्पंज कसो पडलेलो मेळ्ळो, तो म्हाका दिसलो की ह्यो काम जातलो. हांवें तो हाडलो घरा कडेन, तेजो उपयोग करून पळयलो. मागीर तेजेर म्हाजें काम सोंपें जालें आनी तेचो वापर करून म्हणजे सगळें डॅमेज जावपाक जाय हेची काळजी घेवपाक लागलो. सो आतां एल्युमिनियम डॅमेज जावपाक तुमी मातशी काळजी घेवपाक शकता, पण मुर्त्यां कडेन कितें करताले तुमी? कित्याक मुर्त्यो अशी एक आसता लास्ट टायमार एक जर बारीकसो मिनी सुद्दां चुकलो जाल्यार आख्खी मूर्ती हे जावपाक शकता, डॅमेज जावपाक शकता. चड म्हाज्या हितून डॅमेज जावंक जायना म्हणून काळजी घेवप म्हणल्यार हांव चिजल मारता आसतना कशें मारप हेचेर बारकायेन लक्ष दिवचें पडटा. आनी आमी जेन्ना काम करपाक न्हू मन आपलें खंय तरी वेगळ्या विचारान वयता तेन्ना थंय अजिबात काम करप ना. मन तुका सांगता काम करपा खातीर तें जावपाक जाय. रातचो सुद्दां उठोन हांवें काम केलेलें आहा. म्हणजे मन जेन्ना तयार आसता तेन्नाच काम करप, आनी तेन्ना केलें जाल्यार तें तुटना. कारण तेन्ना आमचें मन तेज्या कडेन एकाग्र जाल्लेलें आसता, आनी एकाग्र खूब गरजेचो आसा हें काम करपाक. सो तुमी म्हटलें की तुमी एकाग्र खूब करताले, एकाग्र तुमच्या लायफान खूब आसलें. म्हणल्यार तुमी एकाग्र म्हटल्यार कितें, हांव हें विचारपाक सोदता तुमकां? एकाग्र म्हणजे कशें आतां आमी आपलें मन आसा तें स्थिर दवरपा खातीर प्रयत्न करपाक जाय. जेणे करून मन जर स्थिर आसत जाल्यार तें काम तुमचें फुडें वचपा खातीर मदत मेळटा. म्हणजे मनांतल्यान तें काम जाता. मन आनी शरीर जेन्ना एक जाता तेन्ना तें काम सहज जावन वयता. तर हें जावपा खातीर हांवें नामस्मरण करप, आनी आमच्या देवळान जेन्ना हांव वयतालो आनी बसतालो तेन्ना हांव त्या मुर्ती कडेन पळोवनूय नामस्मरण करतालो. आनी हें नामस्मरण आसा हें मन एकाग्र करपा खातीर काम करता. ओके सर, ते म्हाका तुमच्या वांगडा बसताना एक्चुअली खरें सांगता की एक एनर्जी टायप फील जाता. म्हणजे एक पॉझिटिव्ह एनर्जी आसता पळय त्या टायप फील जाता. एक्चुअली कित्या खातीर आसतली? बिकॉज ऑफ म्हणजे एक्चुअली कित्या खातीर अशी आसतली तुमकां जाता? अशी म्हणजे हांव आतां तुमकां अशें बी आसूंक शकता की हांव आतां सांगता हे एक रूप जावन सांगता सगळ्यो गोश्टी आपल्यातल्यो, आनी त्यो तुमकां पडटा. म्हणजे तुमकां फुडले फुडले अशें म्हणजे हेच्या कडल्यान आणखीन कितें तरी जाणून घेवचें अशें जेन्ना तुमच्या मनाक आसा, आनी तुमचे जे मनान प्रश्न आसा हेची उतरां खंय तरी तुमकां मेळटा अशें जेन्ना दिसता तेन्ना तें सहज सोंपें जाता म्हणजे फुडें फुडें वचपा खातीर. सर, तुमी आतां खुबशे स्कुलांनी एक्झिबिशन सुद्दां घेतल्या, मुर्तीं खातीर सुद्दां घेतल्या. आतां अशे भुरग्यांचे मेजर प्रश्न कितें आसले त्या रिगार्डींग? म्हळ्यार तुमकां कितें दिसता भुरगे त्या फिल्डान येवपाक सोदता फ्युचरान? कशें कितें दिसता? एक टायम तुमच्या टायमार अशें आसलें की भुरगे चल पप्पा करतालो आतां करया आपूण, तुमी केलें, फुडली पिढी कशी कितें करतली असो म्हाका प्रश्न. पयलीं कशें आसतालें, घरा घरांनी इतलें हें नासलें. म्हणजे आमच्या टायमाक आमी पळोवया की घरांत कोण एकटो शिकलेलो आसतलो, आनी शाळेन वचोन ते कोणा कडल्यान तरी आमी पळोवन शिकताले, तेका आमी फॉलोअप हेच जाता. आमी दुसऱ्याचे बघून शिकता, आनी आमी बरो जो कोण व्यक्ती फुडें वचपाचो खंयच्या तरी टिचराचो आदर्श घेता, किंवा कोण तरी तेका व्यक्ती मेळ्ळलो आसा तेजो आदर्श घेवन फुडें वयता. आमी आतां दुसऱ्यांचेच पळोवन शिकले, तशेंच आमच्या कसल्या कोण तरी पळोवन शिकतलो. आनी आमी जेन्ना भुरग्यांचे प्रश्न तुमी म्हटले त्या पद्दतीन भुरग्यांचे प्रश्न कितें आसता तर हेच आसता, सर तुमी कशें शिकले, तुमकां कोणीन शिकयल्ले, हे जे प्रश्न आसता पळय
हे प्रश्न तांकां पडलेले आसा, हे पडपाक जाय. तुमकां कोणी शिकयले, कशें शिकले, मागीर तांकां हांव उत्तर दिता, हें स्वता हांवें शिकलो, हांवें दुसऱ्यांचे पळोवन शिकलो. म्हणजे तांकां दिसता की आपुणूय बगपाक जाय आनी हळू ते तेतून पळोवंक दुसऱ्याचे, मागीर तांकां दिसता आपूण कित्याक ट्राय करूंक न्ही, अशें जावन तेंचे जिवनांत ती कला आत्मसात करूंक शकता. जरी आयज ते भुरगेपणांत मजा म्हणून घेता, पण ते जेन्ना वय वाडटा तेन्ना तेंच्यांतली म्हणजे त्या कले कडेन जर पुन्हा ते येयले जायत जाल्यार तांकां ते जोश आनी पयलींची याद जाल्ल्या कारणान ते फुडें वचपाक मार्ग मोकळो जाल्लो आसता. तुमी आतां म्हटलें आपूण एक स्वता शिकता किंवा दुसऱ्यां कडल्यान इतरां कडल्यान शिकता आपूण. ते शिकपाची तुमची नजर आहा पळय कशी आसा, म्हणजे एक्चुअली कशी आमी डेव्हलप करप शिकपाची नजर? हांव म्हाजी डेव्हलप करपा फाटल्यान एक स्वप्न घेवनूच जगतालो आनी आजुनूय जगता की म्हाजी वळख आसा ही वेगळ्या पद्दतीन गोंयांत जावपाक जाय. आनी एक कलाकार न्हू तर वेगळ्या वेगळ्या क्षेत्रांनी हांव काम करतां. म्हणजे जेन्ना जेन्ना हांव कोणाक तरी म्हाज्या फुडें एक वक्ता येवन वेगळें कितें तरी सांगता आनी तें म्हाका दिसता हें सोंपें आसा, तें हांव आत्मसात करपाचे प्रयत्न करतां. म्हणजे लीफ आर्ट हांव आतां शिकलो जाल्यार लीफ आर्टाचें सुद्दां हांवें तशेंच शिकलो. दुसऱ्यांक पळयलें किंवा मागीर तेच्या टीव्हीच्या माध्यमांतल्यान, युट्यूबच्या माध्यमांतल्यान, हे नेटाचेर जेन्ना आमी पळोवन तें म्हाका चड बरें दिसलें आनी हांव जें शिकपा खातीर प्रयत्न केलो आनी हें शिकोवपा खातीरूय प्रयत्न केलो. सर आतां तुमचें हेजें फ्युचर कितें आसा रिगार्डींग मुर्त्यांचें, रिगार्डींग फ्युचर कशें कितें आसा? मुर्त्यांच्या फिल्डान कशें कितें करपाक जाय तुमकां, किंवा कितें तुमी चिंतता करपाचें? हांव आतां चित्रकला ही चित्रकला खूब प्रकारची आसा, तितूंतली हांव निवडकच आजून काम जाल्लेलें आसा. हांव बॉटल आर्ट केल्लेलें आसा, बॉटलींचेर मेण चिकटोवन, म्हणजे आमच्या एमसील वर्क आसा तो काम केल्लेलें आसा. चिऱ्याच्या फातरांचेर हांवें काम केल्लें आहा. सादे आमचे लोकल जे फातर मेळटा तेचेर केल्लेले आहा. टॅक्सिस्टचे फातर आसा तेचेर काम केल्लेलें आसा. लाकडांचेर अशे वेगळ्या हेचेर हांवें खूब अशी चित्रकलेंतली कामां केल्लेलीं आसा. कट्ट्यांचेर, लाकडाचेर, फळयांचेर. तशेंच आतां हाल्ली हांवें कावी कलेचें आसा पेंटींग, तें बी हांवें आतां शिकता. हें सगळें सागर सरा कडल्यान आमकां तेजेर आतां मार्गदर्शन मेळ्ळें. आमी एक्चुली आमचें हें पयलीं पासून प्लान आसलो की हें करपाक जाय, पण कशें आसा आमी करता पण करपाक सोदताले, पण कशें जातालें आमकां कशा पद्दतीन करपाक जाय कळना. काही आतां सागर सरान आयडिया दिल्ल्यो आसा त्यो घेवन आमी फुडें वचून काम करतले आनी वेगळ्या वेगळ्या ह्या कला क्षेत्रांत काम करचें. चित्रकलेन तुमचो फ्युचर कसो कितें आसा, म्हणजे तुमी फुडें कितें प्लॅनिंग केलां, कितें ठरयलां, खंय पर्यंत तुमकां व्हरपाक जाय? आतां हांव चित्रकलेन ठरयल्या म्हटल्यार म्हाका कावी आर्टाचेरूय खूब काम करपाक जाय अशें म्हाका दिसता आनी हांवें तेज्या खातीर गेल्या 4 वर्सां पयलीं पासून तयारी केल्लेली आसा. काही आमच्या घराच्यो भिंती आहा, हांवें एक बारीक आमच्या शेता कडेन बारीकशें घर कशें बांदल्या, तेच्यो भिंती आसा त्यो ह्याच कले खातीरच हांवें तयार केल्लेल्यो आहा. आनी आतां सागर सरांचें मार्गदर्शन मेळ्ळें तेका लागून म्हाजें इजी जातलें काम अशें दिसता. आनी येणाऱ्या काळान हांव कावी कलेचेर एक वेगळेच परत काम करपाक सोदता. तर स्वताचो म्हाजो म्युजियम आसपाक जाय आनी जितलो म्हाजो आर्ट वर्क आसा ह्यो एकाच जाग्यार म्हाका डिस्प्ले करपाक जाय अशें म्हाजें स्वप्न आसा आनी हें स्वप्न मनान घेवनूच हांव काम करतां. सो फ्युचरान भुरगे चित्रकले कडेन वळटाच काय वळटले, कितें दिसता तुमकां? प्रत्येक जाणाचें मन हें वेगळ्या वेगळ्या क्षेत्रांत काम करपा खातीर आनी कशें आसता सगळ्यांकूच एकूच आवड आसता अशी ना, पण जेका चित्रकलेची आवड आसा तो चित्रकार म्हाज्या म्युजियमांत येयल्या उपरांत पळोवन तेका बी दिसपाक जाय आनी तेची जी आर्ट आसा तें सोंपें जावपाक जाय. हेज्या खातीर हे म्हाजें एक म्युजियम त्या भुरग्यां खातीर फायद्याचो सरपाक शकता. कारण हें म्हाका दिसून येयलें की प्रत्येक वर्सा आमच्या आतां 4-5 वर्सां जालीं हजाराच्या संख्येन विद्यार्थी आमच्या घरा कडेन भेटी दिता आनी कितलेशेच भुरग्यांक दिसता की म्हाका मेळपाक जाय, पर्सनली मेळपाक जाय, म्हाज्या कडल्यान कितें शिकपाक जाय. हांव सदांच भुरग्यांक सांगता तुमकां शिकोवपा खातीर हांव सदांच तयार आसा. तुमची जेन्ना जेन्ना म्हाजी मदत जाय तेन्ना तुमी म्हाका कॉल करूंक शकता, तुमी आमच्या कडेन येवपाक शकता, तुमच्या परिसरांत जाय जाल्यार हांव येवपाक शकता. अशा पद्दतीन तुमी एक्चुअली फ्री शिकयतात आनी एक्चुअली मूर्ती सुद्दां तुमी विकिनात, म्हणजे जे तुमी आर्ट करता विकिनात, मूळ कारण कितें कित्या खातीर एक्चुअली? आतां फ्री शिकयता म्हणजे कशें आसा, आमी जर आर्ट जर शिकोवंक जाय
जाल्यार सगळ्याकूच जेका शिकपाची इच्छा असता त्याच्याकडे पयसो व्हड्यांकडे नसता, आणि जेका पयसो असता पण तेका वेळ आणि शिकपाची नसता, अशे बी काही घटना असता. पण हे जे जे आमच्या घरा कडेन येवन शिकले जाल्यार तांकां कशें हांव जास्त टायम दिवन शिकोवंक शकता, आनी म्हाजो जो म्युजियम आसा फुडें हांव करपाक सोदता, हो म्युजियम ह्या भुरग्यां खातीर बेनिफीट ठरतलो, जेणे करून प्रत्येक जे जे आर्ट हांवें केल्लेले आसा ते आर्ट तांकां वेगळे वेगळे पद्दतीन तांकां, म्हणजे आतां आमचे स्टोन कार्विंग आसा तेतूंतले कितले तरी तरेचे फातर आसा, आमी नाल्यार एकूच खंयचो तरी फातराचेर कार्विंग, म्हणजे तांकां दिसतलें की आमचे लोकल जो फातर आसा तेजो सुद्दां आपण वापर करून करपाक जाता, आनी तेंचे आर्ट फुडें येवपाक शकता फ्युचर. सर करप वेगळी गजाल जाली आनी मार्केटीन विकप एक वेगळी गजाल जाली. मार्केटान कशी कितें व्हॅल्यू आसा मार्केटान? हय, मार्केटान न्हू प्रत्येक कलाकाराचो जे कलेचे हे आसा पळय, चित्रां केल्लेली आसा तांकां मार्केट आसता, आनी तेजो व्हॅल्यू कशें आसा त्या चित्रकाराक करणाऱ्याक एकदां कळना, कारण तो आपल्या लेवलाक करता, आमी सुद्दां आतां करता म्हाज्या खातीर केल्या कारणान म्हाका तेजो व्हॅल्यू कळना. पण जेन्ना जे लोक आतां फॉरेनाच्यान आमच्या घरा कडेन पावले, ते लोक कितले पयशे दिवन घेवपाक तयार आसा, म्हणजे कलेक व्हॅल्यू आसा पण तो आमकां कळना सर्वसामान्य मनशाक. आनी जर ह्या क्षेत्रान जर काम केलो जाय जाल्यार सर्वीस सुद्दां करपाची ना अशें म्हाका जाल्यार दिसता, कित्याक फूल टायम जर तेंच काम करीत जाल्यार भितरच्यान इनकम खूब आसा. आतां मेन कारण सर खुबशे भुरगे डिजिटल फिल्डा कडेन वळटा, सो तेका लागून जे आमचे ट्रेडिशनल आसतले जशें की मुर्ती करप किंवा चित्रां काडप, हे जी अशें कितें जे फिल्ड आहा पळय हे खंय तरी कमी जाता, इंट्रस्ट कमी जाता. आजकाल आमी पळयलें जाल्यार मुर्ते सुद्दां आमी नॉर्मली डायरेक्ट वचून परचेज करता, पयलीं घरान लोक करताले मुर्ते. अशें हांकां जपून दवरपा खातीर आमकां एक अशें तरी कितें तरी एक उदाहरण दिवं किंवा अशें कितें तरी सांगा हांकां आमी जपून दवरपाक शकतले. कित्याक आमी डिजिटल फिल्ड काय सोडपाक शकना, तेवूय आमकां सांबाळपाकूच जाय, कारण आतांच्या हितून सगळें डिजिटल फिल्डूच फुडें ग्रो जावपाचें आसा. कशें आसा, डिजिटल फिल्ड आसा पळय हें आतां ह्या युगाचें, आतांच्या युगाचें गरज जाल्लेली आसा. आमी बी आतां डिजिटल युगाचो वापर करता, पण आपली जर कला जोपासतलो जाल्यार आपूण स्वता आपूण काम करप खूब गरजेचें आसा. आमी जे तंत्र कोणीन तर विकसीत केला तेचो यंत्राचो वापर करप आनी तें आमी फुडें व्हरप, तेज्या पलीकडे आमी आमची कला जोपासप ही खूब गरजेची आसा. म्हणजे आमी स्वता काम करपाक जाय आनी आमच्या कलेन नाविन्य कशें हाडटलो जाल्यार ह्या नवीन जी युगाचो आमी सपोर्ट घेवन करपाक जाय. अशें न्हू की आमी नवें युग एकदम पयस दवरून काम करपाक जाय अशांतलो भाग ना. आमी आमकां जे आतां अशें पयलीं कशें आसलें सगळीं हत्यारां चिजलां घेवनूच काम चलतालें, पण आतां अशें ड्रील मशीन आसा, बारीक बारीक मशीन आयिल्लो, तेंचो वापर करून आपली कला विकसीत करपाक शकता आनी आपले इनकम सोर्स किंवा आपले कला आहा तेतून आपूण बऱ्या पद्दतीन फुडें वचपाक शकता. तुमी आतां मदीं एक शब्दाचो उल्लेख केलो नाविन्य म्हणून, एक्झॅक्टली हेजो अर्थ कितें किंवा आमी हो कसो शब्द ग्रहण करून घेवचो? तर नाविन्य म्हटल्यार कितें, आमी नवें नवें कितें तरी करप, नवी निर्मिती जावपाक जाय. आमच्या विचारान कशें आसता, सगळे चित्रकार आसता पण चित्रकलेंतली एक बारकावो जो आसता तो तेज्यातलो जर दाखयतलो जाल्यार तेजें तें वेगळेपण, म्हणजे तें नवें कितें तरी निर्माण जालें हेकाच नाविन्य म्हणप न्हू. आमी नवें कितें तरी निर्माण करपाचो प्रयत्न करप. अशें न्हू की एक कॉपी आसा तीच आमी कंटिन्यू करप न्हू. एक्चुअली ती कॉपीज आमी कोणी तरी चित्र तयार केल्या म्हणून आमी करता तेंकां पळोवन, आमी कॉपीच करता, पण ती कॉपी जरी आसली जाल्यार ती वेगळ्या पद्दतीन आमी प्रेजेंट केली जाल्यार तें आमचें वेगळेपण जालें न्हू. म्हणून सर म्हाका एक फनीसो प्रश्न म्हाका ल्हानपणांत पडटालो, तो म्हणजे कित्याक मुर्तीकार जो मूर्ती करता पळय तेजी मूर्ती घरा कडेन आसता पळय ताका फक्त आमी मूर्ती म्हणटा आनी देवळान वचूंक ताका देव म्हणटा. कित्या खातीर सर तीच मूर्ती? सर हांव एक्चुअली मूर्ती ही सगळी देव आमी आमच्या मनान आसता, काळजान आसता आनी आमची श्रद्धा आसता. तो फातर काय आसना, आमी तेका जरी मुर्तीचो आकार ना जालो दिलो जायत जाल्यार आमी तेका देव म्हणून मानता आनी थंय एक शक्ती आसा ती आमकां खंय तरी अशी म्हणजे फुडें वचपा खातीर मार्ग दाखयता अशें आमच्या मनान आसता. हें आमी घेवनूच म्हणजे तेका आमी एक रूप दिवपाचें काम मुर्तीकार करता. आमी एक दगडाक जेन्ना रूप दिता तेन्ना तें रूप आसा पळय त्या रुपा कडेन आमी
म्हणजे तो महादेव असा जाल्यार तेज्या गळ्यान कितें आसा हे आमी सगळे चित्रांतल्यान ते मांडले वयता आणि आमी त्या देवाक ते तेज्या कडेन जी आतां नाग आसा म्हणून तेका आमी महादेव म्हणटा, तेज्या कडेन त्रिशूल आसा, तशेंच वेगळ्या वेगळ्या देवां कडेन वेगळी वेगळी शस्त्रां अस्त्रां जेंचे आसता, तेंचे जे दागिने परिधान केल्ले आसा हेच्या वयल्यान आमी वेगळो देव अशें मानता आणि हो आमच्या खंय तरी मनांतली जी आमी मनान जे आसता देव ते आमी व्यक्त करपा खातीर तेका आमी पुजा बी करता. ओके. सर तुमकां मुर्तीच्या फिल्डाच्या रिगार्डींग किंवा ह्या फिल्डाचो फुडें स्कोप कितें आसा ह्या रिगार्डींग जर कितें सांगपाक जाय तर तुमी अवश्य सांगपाक शकता. हे खूब जाणांक मागीर दिसता न्हू की हे आनी कितें करता रे, आतां आनी हे कितें करप. खूब जाणांक प्रश्न आसता तूं इतलो शिकला हे आनी कित्याक करता. एक्चुअली कशें आसता आमी शिकप आमी 4 भिंतीच्या भितर रावन शिकता आणि सगळे जाण आमी अशें धरुया आमी 20 जाण एकाच स्टँडर्डात आसा, एकूच सारखे शिकता, पण 20 जाणांचे विचार एक सारखे नसता. आमी आमचे विचार वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान मांडपाचो प्रयत्न करता. तितून चित्रकार आसूंक शकता, कोणाक फिरपाची संवय आसता तेतूंतल्यान तो बरो भोंवणेकार जावपाक शकता, कोणाक तरी बरें स्विमींग येता. हे जे आसता पळय हे सगळे जे जाता ते तेज्या शाळेच्या भायले. तर हे सगळे जावपाक जाय जाल्यार आपूण एक आपले चित्रकार म्हणून हांव तयारी करता, त्या पद्दतीन हांव मांडपाचो प्रयत्न करता. तशें जावपाक जाय. सो चित्रकार जावपाक खंयची एज आसता. म्हाका तरी दिसोंक ना कारण एज आसता म्हणून. हांवें तुमकां खबर सांगल्या प्रमाणे हांव SSC फेल जाल्या उपरांत म्हाजे लायफ चेंजिंगा खातीर काम केलें आणि तेतूंतल्यान हांव चित्रकार घडलो. म्हाका दिसना मनान जर आसत जाल्यार तो 5 वर्साचो चित्रकार जावपाक शकता. तेजे भुरग्यांचे आतांच्या युगांत जावंक शकता. 5 वर्साचो भुरगो आहा तो बी काम करता आणि 50-60 वर्साचो व्यक्ती काम करपाक शकता. तर अशी एज लिमीट अशी कांय नासता. मनशाच्या मनाची तयारी जाय आणि कितें तरी वेगळें करून दाखोवपाची जिद्द आसपाक जाय. जिद्द चिकाटी हे जर आसत आणि तुमचे ध्येय जर ठरलेले आसत जाल्यार तुमी खंयच्या क्षेत्रांत अशें ना की चित्रकारच क्षेत्रांत काम करून खंयच्या क्षेत्रांत तुमी प्रगती करपाक शकता. सो चित्रकार म्हटल्यार चित्रकार क्षेत्रांत किंवा मुर्तीच्या क्षेत्रांत जर बेस्ट जावपाक जाय, सक्सेसफूल म्हणा बेस्ट जावपाक जाय जाल्यार एक टिप्स सांगची लास्ट. बेस्ट जावपाक जाय जाल्यार कशें आसता आमी जास्तीत जास्त अशें धरुया की हांव एक आतां फातरांत काम करता, पण म्हाजें काम जर बरे पद्दतीन हांवें जर मांडपाक जाय जाल्यार हांव जास्तीत जास्त आमची जी मंदिरां आसा, जी मंदिरांनी मुर्त्यो चड प्रमाणान आसात तांकां हांवें प्रत्यक्षात वचून पळोवप, न की फोटोन कशें आसता तुमकां सर्वस्व कळोन येना तेंचें काम कशें डिटेलिंग केल्लेलें आसा तें. आमी जेन्ना प्रत्यक्षान वचून त्या जाग्याचेर पळयतात तेन्ना तेजें डिटेलिंग कळटा आणि आमी त्या डिटेलिंगा पर्यंत वचपाचो प्रयत्न करता आणि आमच्या कडल्यान न कळत आमी जे बारकायेन काम करूंक सोदता तें फुडें वयता. आतां अशीच हांवें एक गणपतीची मुर्ती केली आणि त्या गणपतीची मुर्तीचे सोंड जे आसा ते लाडवाक टच जाल्लेले आसा. मदलो जो भाग आसा हो काडपा खातीर बारीक मुर्ती आसा 1-3 इंचाची, पण तेज्या भितरलें जें काम आसा हें खंय तरी हांवें जेन्ना गेलो आमी मातयेच्यो मुर्त्यो पळयल्ल्यो आसता, पण अशें आमी फातरान कित्याक करपाक शकना का, अशें जावन ते बारकायेन काम करूंक जाय. म्हणून ती मन एकाग्र बी हे बी जे आसा ते थंयसर लागता. कळ्ळें. म्हणजे आमचें मन कितलें आनी आमी चिजल कितले फोर्स लावन धांवपाक जाय म्हणजे तें मोडचें ना. सगळें एकंदर आसा पळय हे आमी दुसऱ्याचे पळोवन शिकोवंक शकता. आमी स्वता काम करीतच रावले जाल्यार आमची चुकी आसा ती थंयच उरतल्यो. चुकी आमी सुदरपा खातीर आमचे जास्त भ्रमण जावप आणि आमी दुसऱ्या कलाकारांचे वेगवेगळे माध्यमांत काम केल्लेलें जेन्ना आमी पळयता तेन्ना आमच्या कडेन एक नवें आर्ट जल्माक येता.